अरे हो केसोलो आमदार डेव्हलपमेंटाच्या नावान डेव्हलपमेंटच जाता म्हणटा आता शाळेच्या बायला ही डेव्हलपमेंट एक आणि भुरग्यांनी शिकपाचे काय किती करपाचे आम्ही उलोवपाची ना आणि तातून ती चालूच दवरपाची निवडली ते पोर्तुगाल तुझ्या ते काय उपयोगी ना काय किती जाली का बाबा हांगा सगळे शिकला सामकी घाणी येता घेवपा घाणी येता सगळ्यांक हे करपाना सामकी दर्याती भरला उदक वचना सगळें उदक हे जावन रावला कोणान रावला उदक काल अननोन पर्सन येवन हे उडयला काल जेन्ना कोणे उडयले ते आमकां खबर ना मागीर आमी आमचे कावन्सिलराक सांगले ताणी येवन मागीर ते मातशें बंद केले तरी पूण अजून ते व्हरोना आनी आमच्या भुरग्यांक सामकी त्रास जाता सामको आमी विंडो बंद करून शिकयताले तांकां ते सांग भुरग्यां आयला म्हणून भुरगीं थोडी येयना पेरंट्सांनी धाडना वाचाला कशें धाडटले भुरगीं आमकां ही आमची पयलींची आमची शाळा आणि गजानन शाळेची फाटल्यान आसा आमी आतां सांगपा म्हणल्यार जालें म्हणल्यार कितें तुमी सगळ्यांनी पळयला आसतलो की कुडचड्यार जो फूड कोर्टा कडेन जो नाला आसा थंयसान सगळो उसपिला सगळो त्याचो गाळ काडला पूण जालो सांगता तुमकां कितें प्रॉब्लम म्हणटा तो गाळ सगळो काडलो भरलो आनी ट्रकांनी हाडलो आनी हो सगळो पळय शाळे फाटल्यान घातला हांगा हाडला आनी आतां सांगपा म्हणल्यार हो घातलेलो जाले 2 दीस आता हे कितें म्हणटात आमी हांगा काडटात गाळ काडटात आनी इलेक्शनाक लागून शो करतात आनी कितें अळमी येता हे येता माती गोबर करता म्हणून आमी सगळे गाल फोन केले आमी केले प्लस आमी आमचे कावन्सिलराकूय सांगले आनी पिंटीकूय सांगले कर म्हणून तेंच्यांनी बी आपले वडच्यान सीओ फोन केलो डेप्युटी कलेक्टराक फोन केलो हेल्था फोन केलो सगळ्या फोन केलो कालचो दीस आमकां त्यांनी दिलो कांयच एक्शन जालें ना आयजूय कोण येयले ना आयज आमी आमच्या पयशांनी पळय दत्तराजन बाबान इनिशिएटीव घेवन आमच्या गोवा फ्रंटाची हेजे वडच्यान कुडचरम फ्रंटा वडच्यान आमी हो पळय बॉकेट हाडला आमी हो पळय ती घाण अख्खी निवळ केल्या आनी फुडली कामूय बी आमगे पळय हे करपाचें आतां हे 2 टीपी आमीच करून धाडटा कित्याक कांयच हांगा जावपाचें ना की भुरगीं कशें आमगेली टिचरीन सांगला तशें हांगा करून भुरगीं हांगा तोपली दुखोवन काल भरना जाली आयज भुरगीं इस्कॉलाकूय तांकां पेरंट्सांनी धाडली ना आनी हे घाणीन भुरग्यांनी शिकपाचें काय कितें करपाचें आमी उलोवपाची ना आनी तातूंत ती चालूच दवरपाची हे आतां तुमी डिसायड करपाचें आतां हे अशें तुमी येयली ना केली ना जाल्यार कांयच जावपाना आनी हे कुडचडे चालूच उरतले आयज हे चोवपाक येता जाल्यार काळजा दूख भोगता हे कित कोण दवरता म्हाका खबर ना हे शाळेच्या भायल्यान आमचो आमदार म्हणटा ओळमी भायर सोदताय म्हूण काय ओळमी करपा लागून हे दवरले आहा शाळेच्या भायल्यान हे विचारपा सोदता अरे हो केसोलो आमदार डेव्हलपमेंटाच्या नावान डेव्हलपमेंटच जाता म्हणटा आता शाळेच्या भायल्यान ही डेव्हलपमेंट हे भुरग्याचे बिरमो तो कितें खाता हे काय खबर ना काय कितें कुडचड्याक कितें जाता हे खबर आसा कितें कोत्ता काय कितें जाल्यार ताका खबर आसा कोत्ता जाल्यार हो आमदार कोणा जायो पयलीं सुवातेर जाल्यार म्युन्सिपाल्टीन जबाबदार आहा हे म्युन्सिपाल्टीन ह्या जाग्यार परमिशन दिलें कितकोन आनी परमिशन दिना आसतना हें जालें कितकोन अरे तुमगे जायना तुमकां खबर आसा सो जाता ह्या जाग्यार लास्टा भाईन कावन्सिलराक फोन केलो आनी मागीर ते स्टॉप केले आता इतलो घाण मारता वास मारता आनी ह्या जाग्यार शाळेन भुरगीं शिकता शाळा म्हणजे हांव म्हजे परमण जाल्यार एक देवाचें मंदीर इतले बरें तर म्हाका रिस्पेक्ट आसा आनी देवाच्या मंदिराच्या भायल्यान ह्या भाशेन कचरो आनी घालप ह्या भाशेन गटरांतले हुंचे गटर ते थिंगाचे फूड कोर्टांतले सगळे मेळे वासीचे हिंगा डेंगू जाता मलेरिया जाता हे जायन त्या भुरग्यांनी मरपाचे काय कितें हे शाळे येता ते भुरगे शिको येता काय मरपा येता ही जबाबदार कोण घेता हो काब्राल घेता ही म्युन्सिपाल्टी घेतली ओळमी हेजे जालें म्हणटा मागीर खतखत कोन्न तुका दिता ओळमीक हे काब्राला दिता मागीर कित्याक तो म्हणटून ओळमी येता म्हणून ओळमी येवपा लागोन ताणें घायलो हा माती ओळमी किल्लो तो आतां यो काब्राल तुका कशा दिता ओळमी आज येतली रोखडीच किल्लो न्ही हिंगा यो तुगे ओळमी तूं सांगत ते तुगेली उतर ती तुका तूं रेडी कोत्ता ओळमी किल्लोपाक वालोर
लोकांची बिरमत हार गांवची लोकांची बिरमत अरे हांव घटर मरे आनी उदक वयता खंयच्या मागीर स्विमींग पूल लोकांक मागीर कुडचोडाक स्विमींग पूल करपाक सोदता काय न्हंय करपाक सोदता आ न्हंय करपाक लोकांक पोवपाचें कसलो रे तूं कोणा जाय रे तो पळोवन हांव शॉक जालो कित्याक शॉक जालो तेंय सांग तुका ही जी वाट आसा ही वाट आमगेले सर्वोदय म्हण तूं आमगेले चंद्रभागा सिटी एंड कॉलेज ह्या कॉलेजी भुरग्यांक वचपाक वाट ही हांगा ल्हान ल्हान भुरगीं वता आनी भुरगीं वता त्या जाग्यार इतली घाण पळोवन हांव शॉक जालो कित्याक हांगा पळय हांगा जर बारीक जर नजर ह्या एरिये मारली हांगा फर्मास आसा ह्या वटच्यान रेस्टॉरंट आसा त्या वटच्यान आमगे बाबू लिंबू सोडा दुकान आसा सो हांगा लोक खावपा येता कितेंय करपा येता फाल्यां फर्मास आसा लोक वखद घेवपा येता वखद घेवपाक कोण लोक येता दुयेंत आसता येता सो हे दुयेंत लोक वखद घेवपा येले जाल्यार फार्मासी वतना आनी दुयेंत जातले सो तें पळोवन हांव शॉक जालो मागीर त्याच दीस इमिडिएटली व्हिडिओ पळोवन हांवें हांकां फोन केलो हे आमगेले गटार बी निवळ करता ते मनीस तांकां फोन केलो ते म्हणपाक लागले आमी काल तेंकां कितें तरी काम आशिल्लें खंय सकाळीं येवन पळोवन गेले ते फाल्यां पात्रांव करया म्हणपाक लागले सो आज येवन आमी हें सगळें निवळ करून सगळें निवळ क्लीन करपाचें आनी होती तें व्हिडिओर दाखयल्लें पळय तुमी त्या रस्त्यार तें हें घातलां तें फुटोवन लोकां पांय बी पयर एकटे भायले कोणा तरी पांय गेलो तें आनी सामकें डेंजरस ते ल्हान भुरग्यां पांय बी गेल्यार तो पांय फ्रॅक्चर जातलो सो हें आमी ऑन प्रायोरिटी बेजीस आमचे दुसऱ्याय कडेन काम चालू आसा कोणा घराचेर एक झाड पडलां तेंय निवळ करता मागीर पयर एक आमगे म्युन्सिपाल्टीन एक व्हडलो हें केलां कितें म्हणटा रे ताका मोटें कार्य केलां थंय वती आमगे खंय रे तो वाड्या नांव कितें गजानन शाळे फाटल्यान गजानन खाणेवाड्यार गजानन शाळे फाटल्यान हो आमगेलो फूड कोर्टाचो सगळो जो भितरलो कचरो आसा तो व्हेला आनी शाळे फाटल्यान व्हरोन उडयला थंय आमी काम चालू केलां थंय आमगे मशीन आसा आनी लेबर आसा सो हांगा धांवचें पडटा आमकां हांगा ती 2-3 कडेन आमी हें करता वता आतां सो हें आमी ऑन प्रायोरिटी आतां बार म्हणल्यार आमी फूल क्लियर करता म्युन्सिपाल्टी हांवें गाडी सकाळीं 8 पयली अजुनूय गाडी पावना कित्याक हें सगळें आसा तें वस्ट व्हरपा जाय म्हणून सो पळोवया आतां कितें जाता तें